Good evening father. Good evening. हो मनीस सकाळीं तावन सान म्हणसर सोरो पियोवन मार्गार पडटा. हाका कशें म्हणी करून बऱ्या वाट्याक हाडीजय. पळया, सांगल्या बरें, तुजें नांव कितें? कळ्ळें फादर. तुजें नांव कितें? मुझे नाव गे, मुझे नाव जेरी रस्किना. जेरी रास्किना. वय फादर. फादर, हे सांगले बरे, गांठी दूख आसा पळय, कशें सुरू जातात फादर? गांठी दूख? वय. आतां ऐन वेळ ताका समजोवंक. तसो जाल्यार बरो जाता गी पळोवया. आ, कितें म्हळें तुवें? हे गांठी दूख कश्यो सुरू जातात गी म्हण. ताका जायतीं कारणां आसात. पयलें, विपरीत सोरो पिवचो. ह्या सोऱ्यांत जायत्या नमुन्याचे केमिकल वापरतात. हें पियेल्ल्या वरवीं गांठी दूख प्रारंभ जाता. दुसरें, बिडी आनी सिगरेट हे सेवल्ल्या वरवीं असो दुवोर आमच्या कुडी भितर वचून रक्ता कणांत प्रवेश जाता आनी त्या वरवीं गांठी दूख सुरू जाता. तिसरें, वैभिचार, परक्या स्त्रियेचो सांगात. हाचे वरवीं पिडा पासारता आनी गांठी दूख प्रारंभ जाता. चवथें, पान पराक आनी जर्दा हे केल्ल्या वरवीं मनशेच्या कुडीक वचून ताजे मारिफात गांठी दूख प्रारंभ जाता. सोम्या, काकुळट कर, मरये म्हाका पाव. ह्या मनशाक हांव शीदा उलयलो न्हय, काय ताका बेजार जालां आसतलें. पळया, तितकेशे समाधानेन उलोवया. जेरी. ओ. तुका गांठी दूख केदळा तावन प्रारंभ जाल्यो? म्हाका गांठी दूख न्हय फादर. हांवें आत्तां पेपराचेर वाचलें, पाप साहेबाक गांठी दूख खंय.